चला चला DYSP आसा ताका दिल्ले आसा तेतून आमी कितें केलां की आमच्यो मागण्यो ज्यो आसा ते तेंचे समोर मांडल्या. एक म्हणजे आमी आत्तां सांगल्याचे प्रमाणे आमकां SIT गठन केली जायत सरकारान बेगिनात बेगीन असो एक विशय मांडला. दुसरो जो विशय जो आसा की ज्या वॉरान आलेमांव जो आसा बाणावली ताका बेगिनात बेगीन अरेस्ट करप. ज्या पद्दतीन तेणें त्या दिसा तुमच्याच म्हणजे तेंच्याच पोलीस स्टेशनार वचून तो सांगता की सनातनी किंवा सनातनी लोक जे आसा हांकां बॅन करपाचे अशा प्रकारची तो धमकी जी आसा ती थंयसून दिता. त्यामुळे आयज जर आमी उबी रावले जाल्यार तेजे आनीक वाडटले. म्हणजे फाल्यां मागीर आमच्या मडगांव बंदी करा मागीर पूर्ण गोवा बंद करा म्हणटलो आणि गोंया बरचे सगळे हिंदुत्व भायर जाला अशें म्हणू शकता न्ही. त्यामुळे ताका बेगिनात बेगीन मागणी आमी केल्ली आसा. दुसरी जी आसा ती गोविंद शिरोडकर जे आसा ह्याच्या संदर्भात सुद्धा त्याने माफी मागल्या. ती माफी कशी मागल्या गुळमुळीत आणि तेजे प्रत्यक्ष जी आसा त्याची मानसिकता जी आसा ती कितें आसा ती आमकां त्या दिसा कळयली आसा. त्यामुळे एकाय बेगीनच्या बेगीन अटक करचो आणि तेजे DNA पयलीं चेक करचो. आणि एक म्हापशा जे आसा पोलीस स्टेशनाचेर गिरीश चोडणकर हो काँग्रेसचो जेणे आरती संदर्भात गंगा आरती संदर्भात एक हे केल्लें आसा सोशल मिडियाचेर 2.5 महिने जाले कंप्लेंट दिली म्हापसा 2.5 महिने जाले अजूनही ताका अरेस्ट करिना. म्हणजे एक गोंयचें सरकार करता कितें तेच म्हाका कळना. त्यामुळे ह्यो ज्यो सगळे जे आसा हांकां बेगिनात बेगीन अरेस्ट करचे अशें आमी मागणी केल्या. हेंचें म्हणणें अशें आसा हांगासर की खंयचो एरिया जो आसा तो आमकां म्हणजे तेंच्या एरियाच वेगळी आसा. त्यामुळे ही एरिया आपल्या कडेन ना ती एरिया आसा. त्यामुळे म्हापसा जी केस जी आसा त्या म्हापसा वचून आमकां पोलीस वतले. त्यामुळे जे म्हापसाच्या माध्यमातून तांकां अरेस्ट करपाक जाय ते अरेस्ट जातले. आणि ह्या वाटेन मागीर कोलवाचो भाग जो आसा त्या भागान वचून आमकां बसपाक पडटले म्हणजे ते कोलवान अरेस्ट जाता. हे सगळे जे आसा ते त्या भागान आमकां करपाचें आसा. त्यामुळे आत्ता आमी जेंकां शक्य आसा तेणे म्हापसा वचपाचें आसा जेंकां शक्य आसा तेणी एवढेन येवपाचें. मेन आमकां ते ठीक जाय